हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आहे तुम सगळीं? सोजमता सगळीं बरं आहाय बीन. आयज हांव कुकिंग ब्लॉग करतलें आनी बोमला चटणी करतलें आयज. ते तुमकां दाखयता कितें करून करपाक ती. फूल व्हिडिओ स्कीप करनाकाय. सो गायज बोमला चटणी करपा येतोय. बोमील, मिरसांगो, जिरें, लसूण आनी कोथमीर मातशी चड घेवपाची. ते कोथमीर मातशी चड घायल्यार मातशें बरें जाता. ताका लागून बोमील तुम आहाय ते प्रमाण बोमील घेवपाचे. सो आतां कायल दिल्यार कायले मिरसांग घायले आनी लसूण क्वॉन्टिटी प्रमाणे ते घालपाचें जाय तितलें आनी तें बरें भाजून घेवपाचें, बरें ब्रावन करपाचें. सो जितून तूं ब्रावन करता तितून फ्लेवर बरो येता. सो बरें करून ब्रावन करून घेवपाचें आनी मिक्स करीत रावपाचें जाता तितलें. नाजाल्यार लासत न्हू चोय. तें भाजून रेडी जालां. भाजून जालें म्हणटकीर आतां तें काडपाचें एक प्लेटीन. मातशें थंड करून घेवपाचें प्लेटींत कित्याक मातशें निवळ्ळें म्हणटकीर आंटपा लागून बरें जाता न्हू. नाजाल्यार मिक्सरार मागीर जार गरम जाता. ताका लागून सो हें रेडी जालें. सो आतां बोमील घेयला येतोय. बोमील 2 ते 3 पाट धुवपा जाय. बोमलां जाय चिकल आसत न्हू ताका लागून जितू तूं बोमील निवळ करता तितू बरें जाता. सो सगळो कचरो बीन वयता, माती बीन आसल्यार ती वयता. त्या पोटा कडेन बरें निवळ करून घेवपा जाय बोमील. आनी ते मागीर शेंपडी बीन कातरपाचें, मागीर सॉफ्ट जाता न्हू कट करपाचें आनी अशें करून उदक उडोवपाचें. तें आनी मातशें तें सुकून घेवपाचें कित्याक ओल्लें दवरलें जाल्यार मागीर सगळें तेल मागीर वयर आंगार येता न्हू भाजूंक घातलें तेन्ना तेलाकूच. ताका लागून तें मातशें धुवन जालें म्हणटकीर मागीर काडून दवरपाचें. कितें तुमचे कडेन स्टेनर बीन आसल्यार तें स्टेनराचेर घालून दवरपाचें. सो आतां कायलीं आमी तेल घायलां, चड घायलां तेल कित्याक बोमील भाजून जालें म्हणटकीर परतून तें होण्ण मारपा जाय ताका लागून. सो ते बोमील आतां ड्राय करून रेडी आहाय. ते आतां हांव तेलां घालतां. अशें करून थोडें थोडें करून घालय. चड बराबर घाल्यार सगळें तेल वयर येयत म्हूण ताका लागून थोडें थोडें करून घालपाचें आनी भाजून घेवपाचें बरें. चड भाजपाना दिसता, मिडियम भाजपाचें. तें चड भाजिल्लें जाल्यार मागीर तें करपा जाय आनी करपलो फ्लेवर येतलो. सो दिसता भाजपाचें. चडशें तांबडें करपा मातशें भाजून घेवपाचें, क्रिस्पी जावपा जाय मातशें. आनी चाळ मारीत रावय. चाळ मारना जाल्यार मागीर लासत न्हू ताका लागून. सो आतां तें रेडी जालें. आतां हांव काडटय आतां एक प्लेटीन. अशें करून सगळें काण घेवपाचें प्लेटी आनी मातशें निवळपाचें. कित्याक निवळ्ळें जाल्यार ग्रायंड सारकें जातलें. गरम आसता जाल्यार तें जावपाना, मोव आसताय न्हू. ग्रायंड करपा लागून जीर घेयलां आनी मिरसांग आनी लसूण तें भाजलो तें सगळें बराबर घालून ग्रायंड करपाचें आनी बोमिलू घालपाचें तो ग्रायंड करपाक. सो आतां हांव घालतां सगळें. बोमील ते बीन निवळ्ळाय ते आतां घालता आनी ग्रायंड करपा तें सगळें बारीक पेस्ट करपाना. मातशें मोट्टेलें बंद चालू करून ग्रायंड करपाचें. मोट्टेलें दवरपा जाय. सो रेडी जालें. सो मोट्टेले पीस आहाय. बारीक केलें जाल्यार तुमकां मजा येवपाना खावपाक. सो ताका लागून मोट्टेलें दवरपाचें. सो आतां तें तेल ओलो तें तेलाकूय तें घालपाचें. मातशें होण्ण मारपा भाजून घेवपा जाय. तें सगळें जितलें आहा न्हू मातशें सारकें भाजून घेवपाचें. मातशें कलर चेंज जावपा पासून भाजपाचें मागीर. सो तेच तेलां घालून भाजीत तें आतां. सो अशें करून घालून चाळ माराय आनी पीस ते मोटे मोटे पीस आहाय न्हू अशें करून पीस करपाचें, बारीक करपा न्हू. आतां तें रेडी जालां आमगेलें. आनी तितून आतां कोथमीर घालपाची. कोथमिरी लिव्स घायल्यार बरी. हांवें मुको लिव्स न्हय म्हूण हांवें दाणे सुद्दां घायलाय तितून. तेजो दाण्यांचो फ्लेवर बरो येता. सो बारीक करपाना, मोटेली दवरपाची कोथमीर. सो रेडी जालां आतां बोमला चटणी. सो कितून ती आतां चटणी करून रेडी येयची म्हगेली. इतू खावपा बरी गो ती चटणी. तुमी करूं ट्राय करून म्हाका सांगाय. कमेंट बॉक्सान एक कमेंट घालाय आनी सांगाय म्हाका. आनी लायक कराय व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार. सो मेट दुसरे व्हिडिओचे. टिल देन टेक केअर. बाय बाय गायज.